नमस्कार येवकार सगळ्यांक तुमकां म्हजे बरोबर आज ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान आसा आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट बाब वाल्मिकी नायक आनी आमचे ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी श्री कृष्ण परब. आज स्क्रुटिनी कंप्लीट जाली आनी आज एक गजाल म्हाका प्राउडली सांगन दिसता की आमी आम आदमी पार्टी पक्षातर्फे आमच्या टोटल 43 जाग्यांचे आज कॅन्डिडेट दिल्ले आसा. 42 out of 50, highest number of candidates, more than anybody. आज गोयचे खंयचे राजकीय पक्ष आसा तांच्यापेक्षा सगळ्यांत चड कॅन्डिडेट आज आम आदमी पार्टीन गोंयांत दिल्ले आसा. भारतीय जनता पार्टीन 40 आसा, एमजीपीन 3 आसा, काँग्रेस 36, गोवा फॉरवर्ड 9 आनी आरजी 30 गोंयांत कॅन्डिडेट दिल्ले आसा. आमी उत्तर गोंय नॉर्थ गोवान 22 out of 25 जाग्यांचेर कॅन्डिडेट दिल्ले आसा. साउथ गोवान 20 out of 25 जाग्यांचेर आमी कॅन्डिडेट दिल्ले आसा. आज सगळ्यांत चड जर बायलां जी कॅन्डिडेट आसा ती म्हणजे ज्या जाग्यार रिझर्वेशन ना आनी रिझर्वेशन नासतानाय जर चड कॅन्डिडेट बायलांची लेडीज कॅन्डिडेट वुमन कॅन्डिडेट दिल्ले आसा आमी 6 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा ज्या जाग्यांचेर वुमन कॅन्डिडेट दिल्ले आसा जे विदाउट रिझर्वेशन आसतना आमी ते 6 कॅन्डिडेट आसा. आणि आमचे कॅन्डिडेट 80% आर यंगेस्ट हू आर लेस दॅन 35 years of age हे आमी कॅन्डिडेट दिल्ले आसा. आमी ज्या जाग्यार कॅन्डिडेट दिवना 8 जे जागे आसा ज्या जाग्यार कॅन्डिडेट आमी घालूना थंय आमी ऑलरेडी जे एक्झिस्टिंग इंडिपेंडंट आसा तांचे कोण कोण खंय खंय आसतले तांकां कोणाक सपोर्ट दितलो ते तुमकां फाल्यांतर आमी स्पश्ट करतले. सो गोयच्या 50 जिल्हा पंचायतच्या जाग्यांचेर आमी ज्या तरेन इलेक्शन लडोवंक जाय ज्या तरेन सिरियस इलेक्शन लडोवंक जाय ते आम आदमी पार्टी पक्षातर्फे आमी इलेक्शन लडटले. आमी सगळ्यांत पयली सुरवात केल्ली ग्रावंडार वचपाक, आमी सगळ्यांत पयली सुरवात केल्ली कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक. एंड आय फील प्राउड टुडे दॅट वी आर ऑलमोस्ट थ्रू विथ अ लॉट ऑफ कॉन्स्टिट्युएन्सीज जाच्यान आमी ऑलमोस्ट एक राउंड कंप्लीट केल्लो आसा. बाकी तुमकां म्हायती दिवपा खातीर वाल्मिकी विल ब्रीफ यू अबाउट व्हॉटएवर इट इज. तशें अमितान सांगलें की आमी 50तल्यो 42 जाग्यांचेर आमी कॅन्डिडेट्स काडटले आसा झेडपी इलेक्शनाक ह्या येता त्या. हेच्या वयल्यान दिसून येता की आमी आम आदमी पार्टी कितली सिरियस आसा ह्या झेडपी इलेक्शनाक आनी येणाऱ्या खंयच्या इलेक्शनाक. आमी हांगा कितल्योश्योच गजाली पळयल्यो जेन्ना जेन्ना इलेक्शन जाल्यार आमी गोंयांत खुबशे ड्रामा पळयले. आमी खंयच्याच ड्रामाक बळी पडलेले ना. आमी आमचें काम जशें अमितान म्हटलें आमी आमचें काम खूब पयलीं पासून सुरवात केल्ली. आमी जितले आमचे कॅन्डिडेट आमी आयडेंटिफाय केल्ले आनी आमी कांयच आनी दुसऱ्या हितून पडनासतना आमी ज्या जाग्याचेर आमच्या भुरगे काम करताले त्यांच्या मदले दुसरे कॅन्डिडेट्स आयडेंटिफाय केले आनी त्या कामान आमी व्यस्त आसून ज्या जाग्याचेर आमचे कॅन्डिडेट आयडेंटिफायड आसले आनी आमी जे अनाउन्स केले त्याच्या प्रचाराचें काम आमी सुरवात केली. सो फाटले एटलीस्ट फर्स्ट लिस्ट जे आमी आउट जाले त्याच्या एक म्हयन्या पयलीं पासून आमी त्या कॅन्डिडेटा खातीर काम करता. जशें माझे एक्झाम्पल दिता आमचे मया कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमचे मयाचे आनी कारापूरचे दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर आमी फाटले 1.5 म्हयन्यापासून आमी प्रचार चालू आसा. तशेंच कितलेशेच आमचे नॉर्थ गोवा आनी साउथ गोवाचे सीट्स आसा जे आमचे खूब पयलीं पासून अनाउन्स आमचे कॅन्डिडेट डिसायड जाले. फक्त अनाउन्स आमी 1 म्हयन्याभर पयलीं केले पूण खूब पयलीं पासून आमचे तें काम सुरवात जाल्ली. सो हेजे वरसून दिसून येता की आमी कितले सिरियस आसा ते. तशें आमी तर आनी एक बरी इन्सायट तुमकां दिली सगळ्यांक. सगळे जाण म्हणटा की आमी बायलांक फुडें करपाक जाय, आमी वुमन्सांक एम्पावर करपाक जाय. आमी ज्या जाग्याचेर रिझर्वेशन ना त्या जाग्याचेर वुमन रिझर्वेशन ना त्या जाग्याचेर सुद्दां 6 अशे प्लेसीस आसा सीट्स आसा झेडपी सीट्स आसा त्या जाग्याचेर आमी सीट्स हाडटले आसा. आमी आमचे यूथ आमचे वुमन्स आनी आमचे सगळे जे आमी जनरल आमी जे सगळे काम करपाक सोदता ते सगळ्यांक फुडें घेवन आमी बीजेपी हरोवपाक फुडें सरतले आसा. त्यामध्ये आम्ही खंयच हे सायडीन ते सायडीन हो ड्रामा तो ड्रामा जो खंयचो ड्रामा खंयसरूय तुमी आयकला आसलो पळयला आसलो आमी खंयच हितून बळी आमी पडूं ना. आमी आमचें एकूच ध्येय आसा आनी तें म्हटल्यार आमी बीजेपीक डिफीट करपाक जाय. तशें एकूच हांव सेंटेन्स म्हणटा आनी सोंपयता. अमितान तशें म्हटलें की आमी सगळ्यांत पयलीं झेडपी इलेक्शनाच्या कामाक लागिल्ले. तशें हांव सांगपाक सोदतां की सगळ्यांत लास्ट विनींग रॅली आमचीच सोंपतली तेच्या पयलीं आमी बंद जावचें ना. सो बीजेपी हे हरोवपाक झेडपी इलेक्शनाक आमी आमचे 42 सीट्स घातलेले आसा आनी वी आर व्हेरी सिरियस आनी वी आर व्हेरी कितें म्हणटाले खूब हे आसा की आमी बीजेपी 100% हरयतले आनी झेडपी
इलेक्शनात चडांत चड सिटां आमी आम आदमी पक्षाची हाडटले देव बरें. तुमचो प्रश्न घेवच्या पयलीं एक सांगून दिसता म्हाका. पयलीं आमी कॅन्डिडेट्स मिटींग घेतिल्ल्यो तेन्ना खुबशीं बायलां अशीं आशिल्लीं. Some of them are not in the reserved category also, but we have given the seats to women. Homemakers चा काम म्हणटा. ही homemaker, we call usual terminology which is used for women is housewife म्हणून. I use the word homemakers कारण खंय ना खंय तरी आज जर घर करता कोणाचे एक जे जाका आमी घर म्हणटा ताका होम जर करता आसत जाल्यार दे आर द लेडीज अँड तांकां जे स्थान समाजान आनी राजकारणान जे मेळपाक जाय ते गोंयच्या राजकारणान खंयच मेळटा अशें दिसना. आज म्हाका ह्या एक गोष्टीक सांगपाक मान दिसता आनी समान दिसता की आमची जी प्रभारी आसा ती एक बायल मनीस जावन आसा, ती लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा, ती एक चीफ मिनिस्टरूय जाल्ली दिल्लीची. ती आज जेन्ना आमच्या बरोबर काम करता आसतना आमी जेन्ना सिलेक्शन केलें तेन्ना गोंयच्या मातीतले लोक, गोंयच्या सामान्य लोक आमी कॅन्डिडेट्स म्हणून दिले. तातूंत खुबशीं अशीं बायलां आसा आमी तुका सांगतालो की कॅन्डिडेट मिटिंगान कांय बायलांनी आमकां सांगलें की फर्स्ट टायम आमी हातान मायक दवरला आनी मायक धरून आमी आज लोकांक संबोधता म्हणून. आनी इतली खोशी दिसली आमकां जेन्ना तेन्ना मेड दॅट स्टेटमेंट की थँक्स टू आम आदमी पार्टी आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळा म्हणून आज लोकां मदीं वचपाची, राजकारणान वचपाची. आमचे सांताक्रूजचे कॅन्डिडेट जे आसा बाय चाली, इनफॅक्ट शी हॅज एंटर्ड इन द इलेक्शन फेज. आमी सांताक्रूज सारख्या जाग्याचेर जंय प्रस्थापीत जशें म्हणटा की काँग्रेस आनी ते म्हणटा की आमी स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट येता म्हणटा आमी सामान्य मनीस जे आसा ते दिल्ले आसा. Similar situation is with Chimbel and both the ladies are from grassroots workers. जे राजश्री आमचे सांताक्रूज आसा आणि जे चिंबला आमचे क्रिस्टिना आसा. They have already started their campaign. पण जेन्ना आमी सांगिल्लें की आमी ग्रासरूट लोकांक, सामान्य लोकांक एक जे डेमोक्रेसी आनी पॉलिटिक्स ग्रासरूट लेवलाचेर पावपाक जाय म्हणून आमी जे केल्लें त्या लेवलाचेर आमी व्हरून आज हे आमी कॅन्डिडेट दिल्ले आसा. आज जेन्ना परत आमी सांजचे तांकां मेळटले तेन्ना दारगळ्यांनी आनी दोन जाग्याचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें आसा तेजें डिसिजन आज सांजचें जातलें. पूण एनिवे दे हॅव स्टार्टेड आवर वर्क. तुमचे कितें प्रश्न आसतले? अमित बाब, तालिगांव कोण आसा? तालिगांव I mean, what do you like to say about the alliance? There is a divorce right now between the RG and Go. I think Valmiki will be in a better position because ना आम्ही सोयरीक केली ना आम्ही लग्न घडून हाडिल्ले. Even though I am a lawyer, I have not taken that matrimonial divorce process. अमित बाब, तालिगांव कोण कॅन्डिडेट? आन्सर दिली मरे. पळय, आज सगळे कॅन्डिडेटाचे फायनल जाल्ले आसा. पॉझिटिव्ह कॅम्पेन सामकी सुरू जावंक जाय आशिल्ली. आमकां बाकीच्या पार्टीचेर कांयच उलोवपाचें नाशिल्लें, पूण तुमी विचारला म्हणून हांव सांगूं शकता. जेन्ना अलायन्स डिक्लेअर जालो that time आम आदमी पार्टी had said that आमी अलायन्साचे आसचे ना because the allianceच्या भितर intention कितें आसा that itself was wrong. This alliance was not based on principle. This alliance was not even based on convenience. की बाबा एकठांय जाल्यार थोडे 4-5 सीट मेळटले एक्स्ट्रा. This alliance was solely based on survival, political survival. स्वताचे राजकीय अस्तित्व राखपा खातीर आमकां ह्या अलायन्सान वचचें पडलें म्हणून हे अनाउन्समेंट जालें. आनी कित्याक तें सांगता, आज काँग्रेस पार्टी जेन्ना वोट मागपाक वता, आपल्या वर्करा कडेन वता, आपल्या सपोर्टरा कडेन वता, तेच तांकां विचारता परत तुमचेर कसो विश्वास दवरपाचो. फाटल्या वेळार तुमी आमकां देवाचो सोपोत घेवन सांगिल्लें की परत तुमचें डिफेक्शन जावचें ना दुसऱ्या वेळा परत जालें. आज तुमचे कडेन आमी विश्वास कित्याक दवरूं? आनी हो क्वेश्चनाचो तांचे कडेन उत्तर नाशिल्लें म्हणून ह्या अलायन्साचे ताणें एक संवाद केलें की आमी अलायन्सान वता टू एवॉयड दॅट क्वेश्चन. कोणें विचारल्यार सांग जाता ना पळय आमचे बरोबर सगळे आसा बरोबर. सो दॅट इज वाय दॅट क्वेश्चन वूड नॉट हॅव अरायज. त्या खातीर काँग्रेस पार्टीक हे अलायन्साची एक सर्वायवल खातीर गरज आशिल्ली. गोवा फॉरवर्डाची सर्वायवलाची गरज म्हळ्यार गोवा फॉरवर्ड एक्चुअली पार्टी आसा काय कितें हांव नकळो, दे हॅव ओन्ली वन एमएलए. इट हॅज बीन रेड्यूस्ड टू वन एमएलए. आणि ज्या सीटान तो एमएलए लढता that is not an ordinary opponent for him this time. ज्या ओपोनंटाच्या अगेन्स्ट बाब विजय सरदेसाई लढता
he is not just a BJP candidate now, he is the president, state president of the BJP, आणि त्या खातीर it is a prestige seat for the BJP. आणि 2027 BJP will go to any extent to defeat Vijay Sardesai, and that is why Vijay Sardesai also needed this alliance for his political survival. So जसे सांगले, both these parties came into this alliance for their own selfish reasons of political survival. आता allianceची स्थिती कितें जातली तुमकां आज सगळ्यांनी पळयल्लें आसा, पूण ही कितें जातली ते ऍक्च्युअली आमी पयलींच सांगिल्लें. म्हजो तुमी मुद्दम नोव्हेंबर 22 फेसबुक पोस्ट मुद्दम काढून पळयात. नोव्हेंबर 22 तातूंत हांवें क्लियरली सांगिल्लें की काँग्रेस पार्टी दिवाळेच्यान तांचे ते फोटोशूट आणि भाषणबाजी चलिल्ली, हात धरून फोटो काडपाचें काम चलिल्लें दिवाळेच्यान, पूण नोव्हेंबर 22 पर्यंत कांयच डिटेल्स घेवना. देयर वॉज नो प्रोग्रेस ऑन दॅट अलायन्स. काँग्रेस वॉज नॉट इवन रेडी टू कमिट दॅट दे आर इन द अलायन्स. आमी पार्टनरा कडेन उलोवन सांगतले अशें चलिल्लें तांचें. आणि कसले फालतू एक्सक्युजेस की लग्नाचो सीजन आसा, आमी पार्टनराक मेळून टायम मेळूना, असली निमतां दिवन हे डिले करताले. आणि we had said that this is exactly why nobody can do an alliance with Congress party. Their last minute पर्यंत म्हणजे नॉमिनेशनाचे दीस असता पयलीं ताजे लास्ट डे पर्यंत हे तुमकां सांगचे ना की तुमचो सीट खंयचो आमचो सीट. That is why we had said that we are not going to be an alliance with Congress party, आणि तांणी तशेंच केलें. लास्ट दीस नॉमिनेशना पर्यंत तांणी तांचे कॅन्डिडेट्स डिक्लेअर सारके केले ना. ऑन दॅट सेम पोस्ट आय सेड दॅट गोवा फॉरवर्ड ज्याने पहिली काँग्रेसी बरोबर अलायन्स केल्लो आसा तांकां एक्सपिरियन्स आसा काँग्रेस कशी वागतात ती, त्या खातीर ताणें पयलींच आपले कॅन्डिडेट डिक्लेअर करून ताणें आपलो प्रचार सुरू केल्लो. एंड दॅट विजय सरदेसाय वॉट एवर रिजन ही इज स्मार्ट इनफ टू नो वॉट काँग्रेस इज अप टू, दॅट इज वाय ही हॅज मूव्ड फॉरवर्ड इवन दो देयर इज नो ऑफिशियल एनी डिटेल्स ऑफ द अलायन्स. आणि त्या पोस्टान आमी म्हणिल्लें की सॅडली RGP will be the biggest losers in this alliance if they continue to trust the Congress as a fair alliance partner. की काँग्रेस तांकां हक्काचे तांकां सीट शेअरिंग दितले अशें आमी सांगिल्लें की RGP will the biggest loser. आणि जशें सांगलें, आज जी स्थिती आसा इट इज एक्झॅक्टली द सेम. आजची खूब ताणें बिकॉज ऑफ द डिले वीक केल्ले आसा, आनी खंय तरी वॉट एवर रिजन ती वेगळी पार्टी आसूं, आमकां खंय तरी वायट दिसता की दे केम टू दिस इनटू दिस अलायन्स विथ पॉझिटिव्हिटी आणि एक कितें तरी एक विथ रायट इंटेन्शन्स. पूण काँग्रेस पार्टीन आनी गोवा फॉरवर्डन केन्नाच ह्या दोन पार्टीन म्हाका दिसता गोंयकारांनी ट्रस्ट करूंक जायना. फॉरगेट अबाउट अलायन्स, इवन वोट करतना तुमी ह्या दोन. So you mean to say RG have done right thing? No, I am not praising any party, but at least they have been open with the people every time. आमी कोणाक हांगा सर्टिफिकेट दिना. They were also into alliance for maybe their own reason, but at least they were clear with the people की each stages कितें चल्ला ते. आणि म्हाका दिसता आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सांत आमी पळोवना की खुबशे तरी डिटेल्स दिल्ले आसा. सो द इश्यू इज दॅट आम आदमी पार्टीचे हांव सांगूंक शकता फ्रॉम द फर्स्ट डे आमी सांगिल्लें वी विल नॉट बी पार्ट ऑफ दिस अलायन्स फॉर दिस एक्झॅक्ट रिजन. काँग्रेस पार्टी एंड गोवा फॉरवर्ड पार्टी जस्ट कॅनॉट बी ट्रस्टेड. आम्ही 42 आउट ऑफ 42 विनेबिलिटी कॅन्डिडेट कितले आहात? एकूच मिनिट आम्ही तुका ऍड करता. 2012, 2017 परत 2022 डिफेक्शन जाल्ले अशें तुमी उलयताले डिफेक्शन ते BJPन मत जालें. सो तेजे नंतर तितूंतलो एक कॅन्डिडेट जितो तो आतां हेंच्या वांगडा गोवा फॉरवर्डान वता आनी तेंची पार्टी अलायन्स आहा. सो गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस तो काँग्रेस That Congress should explain me. I think this was one of the reasons why RG stepped out of the alliance also. But at least तांचे जे declaration झाले in that talk was because of this reason. त्या खातीर म्हणटा at least RG took a stand on principle at some points. पूण आता डिफेक्टराक गोवा फॉरवर्डान पार्टीन घेतला is equivalent to saying that Isidore the defector is part of the alliance न्ही. So can Congress explain this? That Congress should give the answer. तुम्ही त्यांना matter is also pending न्ही तांचे. काँग्रेसान आनी खुबश्यो गजाली एक्सप्लेन करपाची आसा. आतां एक तुका 3 एग्जांपल दिता. फर्स्ट एग्जांपल कुर्डोली. थंय बीजेपीचो लिडर संजय वेळी तेका तेंच्यांनी बीजेपीच्या लिडराक काँग्रेसीन हाडून तेका आतां टिकेट दिल्या. हे तेंच्यांनी एक्सप्लेन करपाक जाय, काँग्रेसीन एक्सप्लेन करपाक जाय. ते म्हणटा की आमी बीजेपीक टिकेट करपाक आसा अशें हे करून करपाक सोदता ते काँग्रेस. तेंच्यांनी ते आन्सर करपाक जाय. आनी एक तुका एग्जांपल दिता. काल मांद्रेचे तुमी प्रेस कॉन्फरन्स पळयले आसतले. मांद्रे तेंच्या काँग्रेसच्या लिडरान एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी खुबशे डिटेल्स दिल्या
तेणी खूप कितें कितें काँग्रेसीचेर उलयलां ते काँग्रेसीन एक्सप्लेन करचें पडटलें. आणि नावेली काँग्रेस तिकेट जी आता तुम्ही झेडपीक दिल्या पळय ती बीजेपी लिडर मायकल कार्दोसच्या चेडवाक दिल्या. आणि एक आसा कुर्तोरी अलेक्सिन डिसिल्वा. सो काँग्रेसीन येयलो खुबशो So, गजाली Alexis De Silva was actually supporting BJP and तो हांचे बरोबर आसतालो. लास्ट टाइमचे जर तूं इलेक्शन कॅम्पेन पळयत जाल्यार अलेक्सिन डिसिल्वा म्हणटा तो आनी हे आसा ते एस्टा डिसिल्वा कुर्तोरी हे दोगूय जाण आता बीजेपीचे कॅन्डिडेटाक लोकसभेच्या खातीर भोंवताले कॅम्पेन करपाक. सो एनी फेथ it is a choice that both of those parties have made. Let us not get into their choices. तांचे मॅरेज आसूं तांचो डिवोर्स आसूं नाजाल्यार तांचो हनीमून आसूं आमी तिनांयचे पार्ट नाशिल्ले आनी पार्ट जावपाची इच्छाय नाशिल्ली कारण आमकां खबर आशिल्ली हे लग्न खंय वतलें आनी खंय पर्यंत मोडटलें आनी खंय पर्यंत म्हणजे दे डीड नॉट इवन गो फॉर हनीमून एक्चुअली. दिकतो कितें बांदता हांगा पळय तो तुटच्या पयलीं ते तुटले. एनी इट इज वेदर इट इज डिवोर्स ऑर एनलमेंट इन टर्म्स ऑफ लिगल टर्मिनोलॉजी आय रियली डोंट नो. बट एट द एंड ऑफ इट जे लग्नाक आयिल्ले पळय आनी आयर दिवन गेले ते गोंयचे नागरीक तांकां आमी म्हणटा जे ब्लेसिंग दिवपाक तयार आशिल्ले की हे बरें जावचें म्हणून संवसारांचो थोडो चलचो म्हणून जे गोंयकार आशिल्ले खंय ना खंय तरी ते लग्नाक आयिल्ल्या लोकांकडे खंय तरी एक घात जाला अशें दिसता. आनी आज एक गोष्ट आमी स्पश्ट करूंक इच्छिता की आम आदमी पार्टीन जो स्टँड इलेक्शन पयलीं घेतिल्लो की अलायन्स जर जातले जाल्यार अलायन्स ज्या दिसा लास्ट डे आसता पळय नॉमिनेशन फायलिंग त्या दिसा सकाळ पर्यंत उरना. आनी हांव कोणाक टोमणो मारता ते तुमकां कळपाक जाय की अलायन्सीस हॅव टू बी मेड वेल इन एडवान्स सो दॅट द कॅन्डिडेट्स हू कम अँड वूड गेट अ चान्स की आपल्याक प्रचार करपाक टायम मेळपाक जाय, आपल्याक लोकांकडे वचपाक टायम मेळपाक जाय. अरे पयर आनी काल अनाउन्समेंट जाता आनी काल प्रेस कॉन्फरन्सीस जाता आनी एक वेगळो आव हाडटा की हे सगळें चल्लां ते बेस्ट म्हणून. सो इज इट मॅरेज ऑफ कन्व्हिनियन्स or there is some new thing terminology used in Gen Z कितें म्हणटा ते कन्व्हिनियन्सशिप सिच्युएशनशिप. आमकां कळना ते आमी जेन ते मिलेनियल ते आमी कसले ते खबर ना म्हाका भुरगीं सांगता तेन्ना कळटा. सो जेन जी जेन आल्फाच्यो रिलेशनशीप कॉल्ड सिच्युएशनशिप. सो दीस वॉज रिलेशनशिप ऑफ सिच्युएशनशिप. चायना उतराय बाजू टू मच ऑफ टर्मिनोलॉजी टू यूज. बट जोक्स अपार्ट, what has been done is with the hopes of girls. तांकां होप दिले बायकांक ते वेल्या मरे करून पार काडलो. तुजे पंक्चर जाता आसतना सूर आता कशें भशेन ना तो टायर फुट्टा पळय फाट करून काय कळोंक ना आवाज जावन तूं शेजाऱ्या पळयता फुटला का म्हणून पळयत जाल्यार तुजो फाटल्या टायर फुटिल्लो आसता. ही परिस्थिती जाली हांगा गोंयकारां कडेन करून दवरली साडी आनी त्या खातीर हांव गोंयकारां कडेन मागता. And that is the only reason why I am asking goans vote wisely. This time vote wisely. Let not your vote go waste. भारतीय जनता पार्टीची जी मस्ती वाडल्या ती आमी फाटल्या दिसांनी पळयले आनी तांचो कवर अपूय पळयलो. तांकां लागून लोक आमी मेल्ले पळयले आनी ताजो कवर अप करपाक कांय गोश्टी करता आसतनाय पळयल्यो. सिंपल गजाल जो क्लबाचो काल तांणी सांगले की बीजेपी गेट्स इनटू पॉवर एंड टेक टीव्हीर उलयता ते काल नॅशनल टेलिव्हिजनाचेर रोमियो लेनाचे खंय पीएम म्हणले ते रेस्टॉरंट म्हणले. अरे 2 वर्सां जाले तुम्ही म्हणटा ते 2 वर्सां जाली म्हणटात तुम्ही ते. आज इलेक्शन आसा म्हणून तुमकां लागीं दिसले आनी तांचो कळवळो ते म्हणले अशें समजना. गोंयकारांचो कळवळो भारतीय जनता पार्टीक ना. तेन्ना vote wisely. Vote for the people who are going to work for you, who are going to be available for you, who are going to look after your interests. Not of this situationship and convenience. म्हणजे काही इतल्याच गोंयकारांकडे मागणी आसा की दिले आमी तुमकां बरे कॅन्डिडेट तुमच्या मदले जे तुमच्या मध्ये काम करते. एकूचदा विचार वेगळो करा. एकूचदा विचार वेगळो करून पळयात जर फरक पडटा काय ना तो. दिस इज प्रिलिम्स अँड फायनल इज इन 27. But sometimes people ignore prelims. They don't have prelims केला किती जातले का म्हणून. But prelims is a groundwork for finals. So vote wisely. This time, please vote wisely. तकलेंतल्यान vote करा. इतलीच म्हजी मागणी. अमित, out of 42 winnable candidate कितले आहा? Winnability is a criteria which is followed by the national parties. Winnability म्हणून खंयचोय कोणाचो हाडून दवरप पळय, this is the criteria of भारतीय जनता पार्टी आनी काँग्रेस पक्ष.
म्हणजे हांगाचो तो एक खंयचोच वी हॅव नॉट सीन विनेबिलिटी एज अ क्रायटेरिया, वी हॅव सीन अकाउंटेबिलिटी एज अ क्रायटेरिया. अकाउंटेबल कॅन्डिडेट असा काय ना आमचो, ऑनेस्ट आमचो कॅन्डिडेट असा काय ना, तो विनेबल असा काय ना हे लोक ठरयतले. पण अशेंच जर आमी विचार करपाक गेले विनेबिलिटी म्हणून जाल्यार म्हणूनच हे 33 परत परत निवडून येता. लक्षात दवर, हे 33 जे आसा जे आज भारतीय जनता पार्टी बरोबर आसा दे का विन बिकॉज विनेबिलिटी हॅज बीन. बाकीच्यांनी गोंयकारांनी इलेक्शन लढचें न्ही रे, तुवें आनी तुमच्या भितरले आनी हांगाच्या आमच्या बाकीच्या भुरग्यांनी इलेक्शन लढचें न्ही. यू आर नॉट क्वॉलिफायड बिकॉज यू आर नॉट विनेबल, बिकॉज आय डोंट फील यू आर विनेबल, बिकॉज आय डोंट फील दोज हू आर पार्ट ऑफ द अदर parties I mean those who are part of our party today who are contesting are not winnable म्हणटा तुका opportunity दिवची न्ही. तुका सांगले हांवें कितल्याशाच बायलांनी सांगले की आमी पयले फावट मायक धरला हातान म्हणून. थँक्स फॉर गिविंग अस दिस ऑपॉर्च्युनिटी. तांणी ज्या पयले फावट हातान धरला मायक पळय बायलांनी, तांणी आपलो आज तुमचो आवाज जावन एज फ्रॉम बींग होम मेकर टू द चेंज मेकर म्हणून ती आज फुडें सरता. ही बायलांनी गट्स केला भायर सरपाक, आपल्या घराच्या 4 वण्टींतल्यान तुमच्या मदीं येवपाक आनी आपल्या ह्या इलेक्शन कॅम्पेनीन भाग घेवपाक. सिंपल हांव म्हज्या चिमलाच्या कॅन्डिडेटाचें सांगता. शी हॅज बीन डुईंग सोशल वर्क विदीन अ स्मॉल एरिया वेरेवर शी कुड गो. आनी आज ताची घरांत ताची जाणटी आवय आसा, पण ताणें म्हाका जेन्ना हांव ताका विचारपाक गेल्लो की कॅन यू बी माय कॅन्डिडेट काय म्हणून, शी नेवर एक्सपेक्टेड इट. की ते म्हणटा आपूण कोणूच की तूं आपल्या कडेन कित्याक आयला. हांवें ताका एकूच गजाली सांगले की द वे यू लुक आफ्टर युअर मदर, वे यू लुक आफ्टर युअर मदर इन लॉ, वे यू लुक आफ्टर द पीपल अराउंड यू, that is the criteria for me to get you as our candidate. आणि ते कॅन्डिडेट आम्ही दिला गोंयांत. आज गोंयभरचे आम्ही कॅन्डिडेट दिला पळय एक एकले सामान्य लोक. Sometimes some of them will not be Rajeshri. You will wonder who is Rajeshri. Rajeshri is the one who has done work. You meet her, you will come to know how smart she is. But still, sir, how many you people might be targeted out of 42? आमचे 42 चे आम्ही सिरियस इलेक्शन लढता. आणि जे 8 उरल्या थंय आम्ही तांकां सपोर्ट करतले. वी आर चेकिंग देअर क्रेडिबिलिटीज. आमचे कडेन खूब जाण अप्रोच झाले 8 की आमकां सपोर्ट कर म्हणून. वी आर डिसायडिंग दॅट वी टेक दॅट डिसिजन बाय टुडे ऑर टुमॉरो. सर तालिगांवचो कॅन्डिडेट आहा, तुम्ही चिमलाचो कॅन्डिडेट बसयलेलो आहा तुवें, असं कोण म्हणटा? अशा खूप कमेंट्स येयले सर. अरे गव्हर्नमेंट म्हणटा तू खंयचो? हांव तालिगांवचो. हांव खंयचो? तुम्ही तालिगांव तालिगांवचो. दुर्गा सिल्वा हय. मुख्यमंत्री दवरला न्हू. थंयसर पयलीं सीसीएल खूब एक्टिव्ह आशिल्ले. ग्रामसभेनूय ताजो आवाज खूब येतालो, पण आतां सीसीएलचें नांवूच ना थंयसर. पण ते आसा आपान पण आपान आसावूं ना. सर तुम्ही खंय तरी सायडलाईन केले कशें दिसता तुमी सेसिला. आम्ही कोणाकच sideline करतात काय ना. Cecil is always with us. Cecil has always been with us. Cecil is still with us. Cecil is not ST. So she cannot be a candidate in Talegaon. Talegaon has been reserved for ST for whatever reasons. We have given a candidate. आणि ज्या जाग्यार लोक थंयच्या लोकल आमदाराक आणि थंयच्या शेजारच्या आमदाराक जेन्ना भिता आणि ते फुडें सरना त्या वेळार आमच्या एक सामान्य बायलेन ही दुर्गा सिल्वा म्हणटा पळय तिचो तूं अशी वॉटान पळयत जाल्यार तूं म्हणटलो कोण का म्हणून. पण शी इज व्हेरी एक्टिव्ह सोशली. शी इज एन आर्टिस्ट ऑल्सो. नोबडी नोज दिस फॅक्ट्स बट द फॅक्ट रिमेन्स दॅट शी हॅज शोन द गट्स टू स्टँड अगेन्स्ट दॅट पर्सन. चिंबलचो इतले सर. तुमी एक्टिव्ह दिसना तुमचे तालेगांव. एक्टिव्ह इतले दिसना तुमी तालेगांव. एक्टिव्ह कित्याक दिसना काय म्हणटा? हय. तुमच्या बरोबर ग्राउंड आमचे क्लिनिक ओपन केला. आमचे कार्यकर्ते आसा. काल आमच्या फायलिंगान 150 लोक आशिल्ले. ते खंयचे आमी त्याचे मनचे न्ही. तालेगांव पळय तालिगांवचे ते. आमी तुमी जशें आणि म्हणले तालिगांवच्यान सांताक्रुजान रावूंक नाशिल्लो. तालिगांवच्यान सांताक्रुजान राविल्लो मरे. आनी जो ताजो पिता आसा तो सांताक्रुजान रावंक सोदता मरे. ताका एकदा प्रश्न केला कित्याक ताका म्हणून तालिगांव म्हणून की तालिगांवच्यान पणजे रावूंक ना. बट एक्टिव्ह मेंबराक तुम्ही चान्स दिवंक ना, म्हणजे ग्राउंड लेवलार काम करता तांकां. रिझर्वेशन हॅज बीन डन इन सच अ वे. रिझर्वेशन ना, हॅज ST बीन डन इन असं सच अ वे की खंय ना खंय तरी डिफिकल्ट जावचें दुसऱ्या पार्टीक. आपल्याक एडजस्टमेंट करून केल्लें रिझर्वेशन आसा. तशें सावथाचें एक एसटीचें रिझर्वेशन तांणी चेंज केलें. आमी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो. कॅन्डिडेट डिक्लेअर केल्या उपरांत रिझर्वेशन चेंज केलें. सो भारतीय जनता पार्टी हॅज ट्रायड इन एवरी मॅनर टू सबॉर्टाइज दिस इलेक्शन. आमकां काल ते सांगता तुमी 5 जाण येवंक शकता म्हणून कॅन्डिडेट प्लस 4 म्हणून. आणि हांवें तांकां फोटो दाखयले. भारतीय जनता पार्टीचो तो संकल्प 20 जाणांक घेवन आशिल्लो. सांताक्रुजचे उमेदवार 8 जाणांक घेवन आशिल्लो. सो रुल्स आर डिफरंट फॉर भारतीय जनता पार्टी आणि आमकां रूल डिफरंट. This has happened because somebody has taken voters for granted, opposition for granted, or rather opposition is खंय ना खंय तरी तातले कांय लोक एडजस्टमेंट झाला म्हणूनच हे बंद झाला की काय गावचे ना म्हणून. कारण काय ना आज कितल्या जाणांनी आवाज उठयलो तो आयकला जेन्ना ते लोकांचो मृत्यू जालो. आमी आतां इतलो बोळ घालता इतल्याच कारणाक खातीर गोंय सुदारचें म्हणून.
पण एक दीस बॉब मारून आनी कोणाचो तुवें आवाज आयकलो ह्या गोष्टीचेर? कारण ऑपोजिशनूय जेन्ना कॉम्प्रोमायज जाता कांय लोक तातले तेन्ना हो फरक येता. हांव म्हणना कांय लोक तांच्याच पार्टींतले तांच्या बद्दल उलयता. बाकी सगळ्या कुशीक धर, आमी बरे कॅन्डिडेट दिल्या, तांकां जिखून हाडुया, बरे भशेन इलेक्शन जावचें ही आमी ईश्वरचरणी प्रार्थना करता. कारण ज्या तरेन आज चल्लां सप्रेशन तें पळयत जाल्यार काल म्हज्या घरा आयिल्ले पुलीस. काल सांगता हांव नको कित्याक म्हणून म्हाका धरताले हांव नको कितें म्हणून तुमचे- म्हणले यो म्हणले च्या बी दी म्हणून धाड आवय आशिल्ली घरा. हांवें सांगलें बरें च्या दी तांकां, बरी फोटी च्या जाल्यार फोटी च्या दी, साखरेची जाल्यार साखरेची दी, च्या बी दी म्हणून बेश्टे धाडू नाका. रिगार्डिंग वॉट सर रोमियो लेन रिगार्डिंग रोमियो तुम्ही लेन जसे म्हटले पळय हे प्रिलिमिन 2027 फायनल, सो तुम्ही आता ह्या प्रिलिमिन 42 कॅन्डिडेट घातल्या, 2027 40 घालतले. पळय एक गजाल लक्षात दवर, जे तुवें ज्यो मॅरेजीस जाल्यो, ज्यो लव्ह अफेअर जाले, ताजे कितें जालें तें तुवें पळयलां. पण ह्या गोष्टींतल्यान जो खरो लव आसा पळय आनी खरो लव करपी आसा पळय तो कांय गोश्टी शिकला. आनी ज्यो गजाली फुडल्या गोंया खातीर बऱ्यो आसतल्यो ताज्या खातीर जर कसले लव रिलेशनशीप करून बरें लग्न करपाचें जर आसत जाल्यार बील बी रेडी. Amit, how you see the bulge? रिलेशनशीप ना आमी ते पयले कितें म्हणटात ते Amit, how you see the bulge episode and who should be responsible for this 25 lives? Absolutely भारतीय जनता पार्टी. Absolutely भारतीय जनता पार्टी आणि गोयचो चीफ मिनिस्टर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस. आज ताणी 30 जाणांक सस्पेंड केले. एक्सायजाक कित्याक करूं ना? Why excise is not been suspended? Was that place not running with alcohol सर्व करण्याचे 30 ताणी प्रसाद दितालो थंय? सोरो मेळटालो म्हणतो तो सोरो कसो सर्व जातालो? एक्सायज डिपार्टमेंट न्हिदिल्ले ताच्या अंडर आसा ते, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड न्हिदिल्ले ताच्या अंडर आसा ते, प्रश्नाचे उत्तर दिवचे पडटले, पुलीस न्हिदिल्ले ताच्या अंडर आसा ते. पुलिसाक कित्याक सस्पेंड करना? PI इज नॉट सस्पेंडेड, SP DYSP इज नॉट सस्पेंडेड. व्हाय नॉट सस्पेन्शन ऑफ दिस ऑफिसर? कोण प्रोटेक्ट करता तांकां? ते सिद्धीक केले सस्पेंड. She was acting as a director in appellate. She has to grant stay. So was she acting beyond anything that she is supposed to act under? The secretary body decision घेता ताजी साइन करून ताणी दिली, ताका सस्पेंड केला. ते पोल्युशन ताका हाका सस्पेंड केला, शर्मिला म्हणतो. But she has got a file where other authorities have granted permission. She has done it. What about TCP which has not taken action? What about the excise which has not taken action? What about health which has not taken action? What about home department which has not taken action? दोळ्यांनी पाना पुसता गोंयकारांच्या, पिशे गोंयकार. Chief Minister is responsible for this and his entire administration failure is responsible for this. कितलोय पळू, we can't turn a blind eye to this fact that हो सरकार हो सारको लज नाशिल्लो सरकार जाला. लज नाशिल्लो क्रूर म्हणून खबर आसता का? Cruel who doesn't care about people's lives, who doesn't care. This government doesn't care about people's lives. They are busy right now. Election कहते थे. अरे वचून चीफ मिनिस्टर त्या 5 जाणांक मेळपाक GMC जे तुका लागून थंय बेडार आसा त्या हॉस्पिटलाच्या गेलो तूं, टाइम नाशिल्लो. टाइम ना चीफ मिनिस्टराक वचपाक थंय एकदा विचारपाक कितें जालें काय म्हणून तुमचें, कशें कितें जालें काय म्हणून कोणाची विचारपूस केली? गोंयकार असे बाजून हळपळून मरतले उज्यान न्ही. स्वताच्या आगीन या भारतीय जनता पार्टीनी गोंयान आग आनी उजो लायला पळय, हातून जळून मरतले एक दीस गोंयकार, कळचे ना. आनी तातूंत भितर भारतीय जनता पार्टीचो आसा म्हणून वेगळो आसचो ना कोण. जो मिडल क्लास जळटलो, जो मिडल क्लास मरतलो, जो सामान्य मनीस आज मरता, तो का डिफरन्शिएट करिना गरिबी, ताका भूक डिफरन्शिएट करना तो भारतीय जनता पार्टीचो म्हणून. पोट सगळ्यांक आसता, लाईफ सगळ्यांचे असतात, ते सगळ्यांक गोष्टीचो इफेक्ट जाता. विचार करा एक दीस, हे दिसाक जे आता इलेक्शनाक 2000 5000 करून जे इलेक्शनाक लढयतात आणि जिखतात, लक्षात दवर 80 पैसे पडटा दिसाक. कॅल्क्युलेशन करीत जाल्यार 5000 सुद्धा दिले, 365 days into 5 years डिवाइड कर ते 5000 आणि पळय तुझे मत कितल्या पैशांनी विकतात ते तुम्ही. लक्षात दवर. प्रत्येक गोंयकाराक काय सांगता, सरकार जबाबदार आसा ह्या मृत्यूक आणि ते पालव घालपाक आसपाचे. आज ते दोघ जाण एंटीसिपेटरी बेल घालतात थंय. Luckily the court has said that how can you do this काय म्हणून. But why were they given chance to escape that night and why were they given told that आम्ही तुका धरपाक येता म्हणून. आज तो हांवें जेन्ना सांगले तेन्ना ताका एक्यूज केला. तो कोण तो घोसला का घोसलाचे कॉल रेकॉर्ड चेक कर कोणाक गेले ते. आसा तांचे कडेन दम?
लुथरा दोगूय जाण भाव येतले पळय तांचे सीडीआर चेक कर, तांचे टावर लोकेशन चेक कर, तांचे कॉल रेकॉर्ड चेक कर, कोणाक कॉल केला ते आणि कोण सचिवालयात बसता आणि कोण पोलीस स्टेशनाचेर आणि डिपार्टमेंटांनी बसता तो आणि तांचे जे मॅनेजर आसा तांचे कॉल कोणा मारताले ते चेक कर. असा दम तांकां पब्लीक कर म्हणून सांग फुडल्या 4 दिसां भितर. Call records of all those 4-5 who were arrested, the managers, whom they were making calls at 1 a.m. in the morning and 12 in the afternoon for asking that we should be allowed to run म्हणून. ताका दम आसा, crocodile tears येते सगळे बरे फटिंगपणा. When it comes to this, it becomes an emotional topic for all of us. We have seen, I have met those 5 people. I know what they are going through. हे वचूंक ना थंय. ना हांचे कोण मनीस वचूंक ना. मात तरी एक एम्पथी आणि सिंपथी असता रे. एम्पथी म्हणून असता म्हणजे हांगा आसूंक जाय ती हांगा ना. ही हांगा फुडल्या 2 बॉल्सान फाटल्या 2 बॉल्सान. दिस इज वॉट भारतीय जनता पार्टी इज टुडे. आणि मागीर कितें आसा की भरिल्ली बॉल्सांतले मरे हांगाची उरलेली चेंज आसा ती काडून दिता लोकांक इल्लीशी आनी तांकां दिसता की इलेक्शनां जाली म्हणून आतां जालें हांकां निवडून हाडपाचें म्हणून. विचार करा गोंयकारांनो, एकूचदा मना काळजांतल्यान तुमचे कडेन मागता. विचार कर. You want to be trampled like this all the time, or you want to bring in that change? प्रश्न तुम्ही विचार करतो. आणि ते लोक मेल्या थंय सभा घेता एकटो 2-2, 3-3 हजारांच्यो. कितें? What are you trying to portray? And what are those? I sometimes pity those people की लाचार जाल्या तुम्ही हांचे कडेन ह्या पॉलिटिशियन्साक. Change for once, change for the future of yours. इतलेंच मागता लोकां कडेन. नितीन होती धाडा.